बहु मंगळा स्वर पदवीदारा देवा बापा आमच्या राया आनी आमच्या धनी आमी तुका अर्गां दिता कित्याक तुवें घडलेलो हो दीस संतोषान आनी आनंदान तो संभ्रमक तुवें आमकां फावो केलाय वय तुजी स्तुती करूंक तुका महिमा दिवं आनी तुजें उतार आयकून पाळच्या तितलो संतोष खंयच्यान ती ना म्हणून तुवें आमकां हांगासर रापोवन हाडलाय ह्या पस्त तुका अर्गां दिता आवयच्या गर्भांत हांव घडी पर्यंत तुवें आमकां आदार दिलाय रक्षण दिलाय आमचे जीव कूड प्राणात्म स्वास तुवें दिलाय तुज्या अधीन आसा तूं तांचो पोस करनासाय देखून आमी ह्या वेळार जिवंत आसा ह्या पस्त तुका अर्गां दिता आनी ह्या भोव पवित्र घडये म्हाका तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यान सोम्या आमकां समी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन न्हय बोळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान बरोवन ही सुवार्ता परगट करूंक आनी नितळ मोनान तुजी महिमा करूंक तूं आमकां फावो कर हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 नितळ मोनांची कितली भागी ती देवाक पळयतली तेंच नितळ मोन घेवन सोम्याची स्तुती करूंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो जायत्या फावटी पवित्र बायबल आमी वाचला आनी आमी आयकला वयमू ह्या पवित्र पुस्तकान सांगच्या प्रमाणे 2 जागे आसात कितले जागे 2 जागे आसात आनी एका जाग्यार आमी वसोंकूच आसा वयमू देवाचें उतर 2 धारींची तलवार म्हणटना 2 जागे थंय करता एक देवाच्या उजव्याक आनी एक देवाच्या दाव्याक उजव्याक आशिर्वाद पडलेलो जागो आनी दाव्याक शिराप पडलेलो नित्य जीव अथवा नित्य नाशना 2 जागे आसात एका जाग्यार आमी वसोंकूच आसा आनी दोनी जागे आतां आशिर्वाद पडलेलो जागो कांय 4 दिसांक मात्र न्हय सस्नाच्या सस्नाक तें आशिर्वाद ह्या दाव्याक आसलो शिराप पडलेलो जागो तो कांय कश्ट ते दूख वळवळे 4 दिसांचे गी न्हय सस्नाच्या सस्नाक त्या उज्याच्या सरोवरांत आमचो आत्मो थंय जळटलो देखून मोगाळ भावा भयण्यांनो आज देवाचें उतर तुका आनी म्हाका उलो दिता आमी ताका विश्वासी रावतना ताजी स्तुती करतना ताका महिमा दिताना आमकां बरी वाट विंचून आमकां दिता गे दिना देवच दिता मोगाळ भाव भयण्यांनो आमी जाणाव देवान मनशाक रचतना सर्गा खातीर रचलो गी प्रथमे खातीर पयल्या मनशाक आदांक रचतना सर्गा खातीर रचलो गी न्हय ह्या भुमी खातीर ह्या भुमींत जियोंक ह्या भुमींत गळोवंक ह्या भुमींत चासोंक ताणें रचल्लें तो देवाचो कायदो दिल्लो पाळूंक आदांव चुकलो देखून आज तुजे आनी म्हजें भाग देवान सर्ग उक्तो केलो सर्गींची वाट तुका आनी म्हाका कितें जाली उक्ती जाली मोगाळ भाव भयणीनो आमकां निजय की ह्या पृथ्वीर ह्या भुमीरच जियोंक देवान रचल्लें तो आदांव चुकोन पडल्या वरवीं आज तुका आनी म्हाका एक वाट उक्ती जाली खंय वेची सर्गार वेची वाट उक्ती जाली देखून पयलीं आमी आदांवच्या संततींत आसल्या वयमू त्या दळा आदांवच्या एकावंटांत कितें आसलें तें पुरो आमकां आसलें पिडा गी दूख गी मरण गी आमकां आसलें आतां आमी कोणाच्या एकवटांत आसा क्रिस्ताच्या एकवटांत आसतना ताज्या एकावंटांत कितें आसा तें मात्र आमकां मेळटा जिवीत भलायकी आशिर्वाद सर्ग हें पुरो ताज्या एकावंटांत आसा क्रिस्ताच्या आनी ताज्या एकवटांत आसतना आमकां हें पुरो मेळटा गी मेळना हें सगळें मेळटा मोगाळ भाव भयणीनो देखून आज आमी आयकोवया परत देवाचें उतर आमी आयकोवया आज देवाक भायली तयाराय नाका भितरली तयाराय जायची भायली नितळाय देवाक नाका खंयची नितळ जायची आमची काळजां मन अंतस्करणां नितळ आसली देव पळोवंक आशा येता ह्या विशयांतच आमी आज आयकोवया पयलीं आमी आयकोवया किर्तनाचो बूक अवस्वारी 118 24 ओळ कितें म्हणटा Psalm 118 verse 24 कितें म्हणटा सर्वेस्परान घडलेलो दीस हो संतोषान आनी आनंदान तो संभ्रमया आयचो दीस कोणें घडला खंयच्या विज्ञानीन घडला गी सरकारान घडला गी ह्या खंयच्या पास्टरान घडला गी कोणें घडला आनी कित्या खातीर घडला संतोषान आनी आनंदान तो कितें करीचे न्ही तुमी सकाळीं उठताना न्हिदेंतली उठताना कशी उठतात थोडीं जाणां सकाळीं उठल्या फुडें न्हिदेंतले उठताना ये म्हज्या माय ये आवय पांय धरला हात धरला अशें उठतात गी अशें केन्नाय उठोवंक नजो सकाळीं उठताना उठल्या तक्षण हें उतार उगडास करीचे सरेस्परात तुवें घडलाय वो दीस संतोषान संभ्रमान आनंदान तो आचार करूंक घडलाय देवा म्हणून आमचे कश्ट आमी मुखार दवरूंचे जायत्यांकी तुमी पळयलां जावंक पुरो उठताना ये माय हांगा धरला ये पाय हांगा धरला कांय धरूं ना सगळें सोडलां देवान उठताना देवा कर गांधी कितें म्हणून
आमी जायत्या पटी देवाक अर्गां दिवंक चुकता आमी हांगा येवचें कित्याक सोमी आमची परिस्थिती बदली म्हणून सांगून आमी हांगा येता देव परिस्थिती बदली ना आमकांच बदलून सोडता उतार दिवन दिवन आमकां बदलितना परिस्थिती बदलाता की बदलना देवाक कळीत आसा हांव बदलल्यार म्हजी सगळी परिस्थिती बदलाता म्हणून देखून तो परिस्थिती बदलूंक वचना उतार तुज्या मनांत काळजांत घाल आमकां कितें करता तो बदलिता आतां आमी चिंतया एकल्यान 1 करोड रुपयांचे कार घेतले कितल्याचे 1 करोडांचे कार घेतले पूण ताका आमाल पिवणे पिवची संवय आसा सोरो पियेता ते कार एक्सिडेंट जाता की जायना कोणे पयले समासाची कार चलयतल्यान पयले समासाची त्या जाल्यार कार समजता ना जाल्यार कितल्या करोडांचें कार जाल्यार चलयतलो सारको ना जाल्यार कितें जाता देखून मोगाळ भाव भयणीनो आमी कंतारां जायती म्हणटा न्ही दीस उदेला म्हाका दीस उदेला जेजुको म्हज्या अर्गां दिवचो जेजुको म्हज्या महिमा दिवचो जेजुको म्हज्या स्तुती करचो हर एक दीस ह्या खातीर उदेता पूण आमी आमची खंत गी बेजाराय गी दूख गी मुखार दवरून आज हांगा वसाजे गी आज ताका मेळोंक आसा गी आज ते रिणां पाटीन दिजे गी असल्या खंतीत आमकांच आमी घालन वो दीस संतोशाच्या बदलाक संभ्रमच्या बदलाक आमी कितें करून घेता आमकांच आमी दुकांत घालून घेता आमी आयकोवया निजाय की केदळा संतोश आनी आनंद आसा आमकां ह्या दिसांत हेब्र्यांक बरयल्लें 15:3-7 ओळ आमी आयकोवया केदळा संतोष केदळा संभ्रम केदळा आनंदान आमचो दीस भरता आमी आयकोवया हिब्रूज 3:7 वाच देखूनच पवित्र आत्मा म्हणटा हां आज देवाचो ताळो तुमी आयकाशात जाल्यार 8वी ओळी वाच ताचेर उपराडल्या त्या काळार केल्ले बरी म्हणजे अरण्यांत परीक्षेच्या दिसांनी केल्ले बरी तुमची काळजां दारूण करिनाका पळया आमची काळजां नितळ कर ही सादी भोळी खलती करन आमी देवाचें उतर आज आयकत जाल्यार तें पळता जाल्यार आमकां संतोश आसा आमकां संभ्रम आसा आमकां आनंद आसा मोगाळ भाव भयणीनो आनी खंय आमकां खंयसरी संतोशांत संभ्रम आनंद हें उतार आयकताय पळय तें खलत्या काळजान भोळ्या काळजान वैसम्या तूं म्हज्या लागीं उलयलाय आनी हांवें आयकलां हांव जियेता म्हण आमी केन्नाक ते स्विकार करता पळया आमकां कितें आसा संतोष आसा उल्हास आसा संभ्रम आसा आनंद आसा आतां काल संजेर वरें कितें जालां घडलां तें आमी कितें करीची तें विसरोवन सोडिची आनी आज आतां न्ही गे आयचो दीस एक नवो दीस नवें मन नवें काळीज नवें अंतस्कन काल वरें कितें जालां तें कितें करीचें आमी तें विसरोवन सोडा आनी आज परत देवाचो ताळो तूं कितें कर आयक आनी त्या काळजांत बळगून दवर त्या दाळा संभ्रम संतोष आनंद कितें जाता आमचो न्ही गे तें कितें म्हणटा न्ही भूतकाल में क्या हो गया उसको क्या हो जाओ भूतकाल को भूल जाओ नहीं तो भूतकाल का भूत आके आपका वर्तमान को खराब करेगा और वर्तमान खराब हो जाएगा तो पूरा भविष्यत काल क्या होएगा पूरा खराब हो जाएगा इसके लिए भूतकाल का भूत को पहला भगाओ काल वरें कितें जालां कितें करीचें सगळें विसरायचें कांयच मतीन धरनाकात आनी आज परत देवाचें उतर आयक तें जिये म्हणटा एक पाटी मोगाळ भाव भयणीनो आमी चिंता तो मनीस वो मनीस आमची परिस्थिती बदलिता म्हण कोणी बदलूंक शकता की संवसारांत कोणी बदलूंक शकना एकलो गिळीशास्त्र तुमी जाणात न्हू गिळीशास्त्र सांगतलो आसलो खंय एक पिंजरांत एक कीर दवरून तो वाटेर बसलो एक तरणाटो खंतीन तकली बंदा घालून चलोवन वचोन आसलो ताणें चिंतल्या तरणाट्याक जाल्यार म्हणजे टेन्शन आसा म्हणून तो गिळीशास्त्र पळयतलो ताणें आपयलो इधर राव तरणाटे हांगा ये तूं बारीक खंतीत आसाय मू एकच घडयेन हांव तुजी खंत आतां पयस करता म्हजो कीर आसा पळय तुजी खंत पुरा पयस करता तो पिंजरांतल्यान भायर येता तुका एक तो कागात काण दिता आनी तुजें भविश्य पुरा कितें करता सांगता म्हणून तरणाट्याक बारीक खुशी जाली आयलो कितले रुपये चड ना ते 50 रुपये दिल्यार पुरो म्हणलें कितले रुपये 50 रुपये आनी बसलो आतां एक घडये भितर तुजी खंत हांव पयस करता म्हणून किराक सोडलें किराक सोडन किरान तें भायर येवन ते पेपर आसा न्ही ताजें ते काडच्या भितर खंय गितान एक माजार आयलें धप्प करून किराक कितें गेलें किराक धरलें आनी माजार खंय गेलें सीधा रुकार गेलें वो तरणाटो बोब मारता अरे मेरा भविष्य बिल्ली लेकर गया म्हणून त्या दाळा तो म्हणटा गिळीशास्त्रा म्हणटलो तेरा तू भविष्य ले गया मेरा हर दिन का कमाई भी वो बिल्ली लेके गया म्हणून पुरा कमाई कितें जालें गेले मोगाळ भाव भयणीनो कोणी तुजें आनी म्हजें भविश्य बदलूंक हाज्या पयलें ब्रदर विक्रमान सांगलें न्ही की जायत्यांक की तुमी हात दाखोवंक वेतात वय मू पळय सैबा काय म्हणी आसा गी काय म्हणी देवान घालांगी म्हणून थोड्यांक हातच नात वय मू
ते जीवन आसात गिनात ते जीवन आसात मोगाळ भाव भयणीनो. एका गांवांत एका रायान ताच्या पुरा मंत्रीक आपयले खंय आनी आमच्या गांवांत आमच्या देशांत इतलो दुडू आसा ग्रेस्के आसा ही पुरा खंय वेता की म्हणटाना त्या मंत्रीनी सांगलें खंय आमच्या राज्यांत 3000 ज्योतिशी आसात. कितले? 3000 ज्योतिशी आसात आनी वो पुरा दुडू ह्या ज्योतिशांच्या हातांत वेता म्हणून रायाक बारीक खंत जाली. आनी मंत्रीक ताणें सांगलें फाल्यां एक काम करा पुरा ज्योतिशी कितले आसात ताणें रायाच्या भवनांत हे जे आपयला म्हणून सांगा म्हणून. ज्योतिश्यांक पुरा बारीक खुशी. ते काबी बट्टे घालन आनी 4 मुणयो आनी 4 ते नाडे चड घालन हे पुरा स्वभावन शिंगार कर रायान आपयला न्ही गे पुरा आयिल्ले 3000 आयिल्ले. रायान म्हणल्यार पट्टा तांकां जैलांत घाल सोड पुरा बंद कर म्हणून जैलांत घाल बंद करून दवरले. 3 दीस तांकां उदक दिवना. मागीर जैलार येवन राया लागीं सांगता अळे तुवें त्या ज्योतिश्यांक पुरा भितर घालाय 3 दीस तावन उदक दिवनाय ते बोबो घालीत आसात ते बुकेन बोब मारना आसात धनिया म्हणटाना वैगी हांव येता म्हणा लागलो. राय आयलो सीदा जैलाक आनी त्या पुरा ज्योतिश्यांक आपयलें आनी सांगलें तुमी सगळे फडकी रे. कित्याक फडकी रे गे म्हळ्यार खंडीत तुमकां हांव जैलांत घालता म्हणून पयलें कळीत आसलें जाल्यार तुमी येते आसल्यात गी. तांकां कळीत आसा की तो राय जैलांत घालता म्हणून. ना मोगाळ भाव कोणाचें भविश्य सांगतात पळय तांकांच तें भविश्य कळीत ना. देखून आज तुजें आनी म्हजें भविश्य मुखार कितें जातलें फाल्यां कितें करतलें कोणाकच कळीत ना. देवाचें उतर आयकाताय पळय तें मानून घे त्या उतरा प्रमाणे जिये. आमी कांय भिवची गरज आसा गी. आमी ते कंतार म्हणटा न्ही भयपड बेडा निन्नोडने ना इरुवे हेदरा बेडा. आत्तां कितल्या बरें कंतार नवें कंतार म्हणलें न्ही आमी. येसू नन्ना देवा येसू नन्ना जीवा येसू नन्ना एकैक देवा ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನ್ನ ಕಾಪಾಡಿದ ನನ್ನ ಏಕೈಕ ನಿಜ ದೇवा. तो एकलो मात्र तुका आनी म्हाका बरें करूंक शकता मोगाळ भाव भयणीनो. तो एकलोच खरो देव नीज देव तुजो आनी म्हजो मोग करता आमकां राखता पोसता आनी सांबाळता. देखून जेजून कितें म्हणलें जुवांव सवांजेला वसर 15 वळ 4 जायत्या फावटी आमी आयकलां. जॉन चॅप्टर 15:4 जेजू कितें म्हणटा म्हज्या एकवटांत आयिल्ल्या खरीत कांय जायना म्हणटा. तुम्ही म्हजे थंय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो. जसे एक फोंटो वाळ थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकना. आतां जेजू थंय एकवटान रावचें कितें गे म्हणून बाबा रिक्सानान एका शिकवणेन बरें आमकां समजयलां वय मू. आयकलां मू तुमी. आमी आतां 8 वरांक शुक्रारा रेतेरेक येता शनवारा 8 वरां येता या मिसाक वेता या 3 वरां विनवण्याच्या मागण्याक येता या घरान घर आमी 2 वरां मागणें करता वय मू. वो एकवट भायल्या एकवटाचो एक गुर्त मात्र म्हणलो ब्रदरान वय मू. वो पुरा भायलो एक गुर्त मात्र वचो खरो एकवट न्ही. खरो एकवट कोणा सांगाता सोम्या सांगाता. ताका एकवटान रावचें म्हळ्यार कितें आमी आयकल्लें उतर आमच्या जिणयेंत पाळचें मोगाळ भावा भयण्यानो. ताजे सांगात आमचो एकवट नासतना आमी सभेंत एकवट मागण्यांत एकवट विनवण्यांत एकवट दवरून कांय फायदो आसा गी आमकां कांय फायदो ना. पयलें एकवट कोणा सांगाता ताजे सांगाता एकवट दवरल्यार मागीर सभे सांगाता विनवण्यांत आमच्या मागण्यांत हर एक तो एकवट आसतलो. जेजूनचो म्हणला न्ही जॉन चॅप्टर 14:23 आनी 24 आमी आयकुया. ताजे एकवटांत रावचें म्हणल्यार कशें या कितें म्हण जेजू सांगता पळया. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें जुवांवचो वांजेला वचोर 14, 23 आनी 24. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतार पाळटा. तोवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतल्या. म्हजो मोग करिना तो म्हजे उतार पाळिना. म्हजो मोग करिना तो म्हजे उतार पाळिना. तुमी आयकाता ते उतार म्हजे न्हय बगार म्हाका पाठयल्या त्या बापाचे. पळया आमी आतां रेतीर केला मागण्यांक येता विनवणेक येता वस्ती रेतीर आमी केली वय मू. वाडावळेची रेतीर आमी केली वय मू. जावंक पुरो आमी सेवेंत आसा कंतारा गायता या म्हज्या बरी शिकवणी आमी दिता सुवार्ताय परगट करता म्हूण चिंता. पूण देवाचें उतर आमी पाळिना जाल्यार आमकां आणखी देवाची वळख जावना मोगाळ भाव भयणीनो. कोण देवाचें उतर पाळतात जाणान गी. कोणाक देवाची वळख जाला ती मात्र पाळतात. जर आमी इतलें करनी आमी देवाचें उतर पाळिना जाल्यार आमकां आणखी देवाची वळख जावना म्हणचो अर्थ. देखून जेजू म्हणटा खरेंच तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उतार तुमी कितें करतात उतार तुमी पाळटल्यात. आतां हो एकवट तुका आनी म्हाका भायल्यान न्हय आमकां भितरल्यान नितळ करता. खंय नितळ करता. हो एकवट आमकां भितरल्यान नितळ करता.
ಮತ್ತೆ वसवांजला वसवर 23 ओळ 26 वास मॅथ्यू चॅप्टर 23 वर्स 26 जेजू फारिजेवांक कितें म्हणटा कुड्या फारिसेवा कुरड्या फारिजेवा खोप पहिले भितरल्यान नितळ कर बाप पयले भितरल्या नितळ कर तवळ ते बैलांनी नितळ जायत तवळ कितें जातलें कुरड्या फारिजेवा म्हणटा जेजू फारिजेवा कुरडो म्हणटा निजा की तो फारिजेव कुरडो गी न्ही देव कोणाक कुरडो म्हणटा कुडीचे दोळे कोणाचे दिसतात पळय देव तांकां कुरडो म्हणून सांगा ना देव आमकां बैलान पळयता की भितरल्यान ಅಂತರಂಗದಲ್ಲಿ ದೇವರು ವೀಕ್ಷಿಸುವವರಾಗಿದ್ದಾರೆ ನಿನ್ನ ಅಂತರಂಗದಲ್ಲಿ ನಂಬಿಕೆ ಇಲ್ಲ ಸತ್ಯ ಇಲ್ಲ ಪ್ರಾಮಾಣಿಕತೆ ಇಲ್ಲವಾದರೆ ದೇವರ ದೃಷ್ಟಿಯಲ್ಲಿ ನೀನು ಕುರುಡಾನು देव भितरल्यान पळयता ताका बावडता सागी सत आसागी प्रामाणिकपणा सागी पळयता ना जाल्यार आमी कुरडे मोगाळ भावा भयणीनो आमच्या आतां भयण्यो जायत्यो हांगा बसून आसात वय मू आमच्या घरांनी आमची आवय आसा बायलां आसात भुरगीं आसात धुवो आसात ह्या स्त्रियांक तुमी पळया सकाळीं तावन सांज पर्यंत नितळ करते आसात की नात किचन गी रूम गी घर गी आंगण गी नितळ करते रावतात भितरल्यान गे बायल्यान पुरा बायल्यान पूण हांकां इल्लें देवाचें उतर आयकूंक इल्ली कंतर आयकूंक इल्ली स्तुती करूंक वेळ मेळटा गी अळे ना म्हूण ताणीं सांगलें पळय मेळटा गी मेळ्ळ्यार बागी थोड्यांनी सत्त सांगलें ना म्हणून मेळना सकाळीं 5 वरां सुरू केल्यार राती 10 वरां वरेक नितळे खंयची बायलीच अळे ते नितळ जावना हे नितळ जावना हांगा तशेंच आसा एक पुटी एकलो टाईट लोड मास्टर जालो आनी ताका सारके दोळे दिसनात वाटेर चलोवन वेता वेता वेताना एक व्हडली मोस आदलाली मोस आदलातना म्हशीक पळोवन बेनजी माफ करो बेनजी माफ करो बेनजी गलती हो गया म्हणटाना जायत्या लोकांनी येवन सांगाता येवन सांगले अळे ती बेनजी न्ही ते बेंस ती भयण न्ही ती मोस कांय व्हडना तूं वस म्हणलें गेलो मुखार परतून तेलवाते मुखार वयताना एक 200 किलोवांची बायल मनीस चलोवन येतेली तिका वचोन आदलालो तिका आदलेल्या तक्षण एकदम बोबो घालूंक लागलो ह्या लोकांक सारकी समजण दिसना काल्याक पुरा मोशी घे आज भायर सोडलां गी म्हणून हे मोशी पुरा सोडून घालात म्हणटाना जायतो लोक जमा जालो आनी म्हणलें साईबा मोस न्ही ती भयण ताका दोळे आमाल पिवणे पिया तेर मोगाळ बाबण तो कुरडो ताका दोळे दिसना तो कितें करता म्हणून देखून हांगा देवाच्या दृश्टेन कोण कुरडो कोण बरो आज हें तुवें आनी हांवें निजाय की आमचे दोळे दिसतात जाल्यार आमी हांगा म्हयन्याक एक उतार आयकोन जिखल्यार पावता की पावना तो म्हयन्याक एक उतार समी आसता हांव हें करिना म्हणची पळय म्हयन्याक एक सवय गेली वर्सां कितले सवयो गेल्यो 12 कुरडेपण गेले राती न्हिदताना तुवें देवा लागीं समी आज एक महिमा हाडचें काम कसलें केलां गे म्हण चिंतीजी तुवें राती एक गर्व तुका एक गर्व चिंता जाल्यार काम कसलें केलां गे म्हण तुवें चिंतीजी आनी सकाळीं उठताना समी आज कितें तुका मानवाना तें हांवें सोडीजी गे म्हण एक तुवें प्लॅन घालीजी त्या दळा मोगाळ भाबडीनो आमचें कितलें कुरडेपण आसल्यार वेता गी वसाना तें सगळें वेता एक एकच कुरडेपण देव आमचें उतार दिवन काडटा गी काडिना एका वेळार आमी पूर्ण कुरडे आसले वय मू आतां ताणें दिश्ट दिला गे दिवना कुरड्यांक दिता दिश्ट तो कितली दिश्ट आमकां दिला कितलें आमकां बरेंपण केलां देखून भितरले नितळाय करी जाल्यार आमी खंय वसाचे कितें करीजे निंगे आतां संवसार भायल्या नितळ्यांत आसा की भितरल्या नितळ्यांत आसा निंगे पुरा निंगे पेंटींग चलते आसा गार्डन आनी कसले गोटे आनी कसले बोकरे निंगे पुरा भायल्यान आसा पूण आमी खंय आयले आज भितरल्यान आयल्यार मात्र किर्तनाचो बूक 122 वळी एक कितें म्हणटा दावीद रायन खंयची नितळाय केली भितरली गी भायली गी खंयसर तो गेलो पळया Psalm 122 वर्स 1 वाच सरेस्पराच्या घरा वचुया अशें तांणी म्हणलें तेन्ना संतोष म्हाका भोगलो खंय गेलो तो सरेस्पराच्या घरांत गेलो त्या जाल्यार कितें जालें ताका मोगाळ भावा भयणीनो आमी एक खाणा जेवणाचे वस्तू हाडटा भांगार रुपये हाडटा हें पुरा डुप्लिकेट हें पुरा ओरिजिनल न्हय तूं देवाच्या घरांत ताजें उतर आयकोंक आयलाय पळया हें एक मात्र ओरिजिनल संवसारांत आनी कांयच ओरिजिनल हें पुरा डुप्लिकेट बाकी पळया तो देवाच्या घरांत देवाच्या मोगांत आसलो तुमी दावीद रायच्या जिणे अशें तुमकां कळीत आसा वय मू ताज्या आवय बापायन ताका रिजेक्ट केलो ताज्या 7 भावांनी ताका रिजेक्ट केलो त्या कालाचो राय साऊल ताणेंय ताका रिजेक्ट केलो पूण देवान ताका सिलेक्ट केलो मोगाळ भाव भयण्यानो सगळ्यांनी तुका रिजेक्ट केल्यार व्हडना देव तुका कितें करता तो सिलेक्ट करता ताज्या घरा येताना ताका महिमा दितना ताका आयकोंक येताना ताजी स्तुती करतना तो तुका सिलेक्ट करता आनी ताणें तुका सिलेक्ट करते रे मागीर रिजेक्ट करतले कोणी मागीर कोणी नात
मुखार आनी कितें म्हणटा ती वळू आता आमी आमचे पाय दवरल्यात आता आमी आमचे पांय दवरल्यात तुझ्या दरवट्या भितर तुझ्या जेरुसलेमा. दरवट्या भितर ये जेरुसलेमा देखून हे आमचे पांय देवा सरशीन येतात जाल्यार आमी भिवची गरज ना मोगळ बाबडीनो आनी देवा सरशीन आमी येताना तो आमकां भितरला नितळ करून धाडटा कशें आमी ताका योग्य जायजे ती नितळाय तो करता की करिना ती नितळाय तो करता सांपावल सांगता न्ही की कोरिंथकारांक बरयलें पत्र बसवर 1 अवस्वर 10-23 ओळ आमी आयकोवया 1 Corinthians chapter 10:23 कितें म्हणटा आमी आयकोवया कितेंय करूंक आमकां स्वातंत्र्य आसा पळया देवान आमकां स्वतंत्र केला वय मू कितेंय करूंक आमकां स्वातंत्र्य आसा अशें तुमी म्हणशात अशें आमी म्हणयेत पूण सक्कडी आमच्या फायद्याक पडना सक्कडी आमच्या फायद्याक पडना कितेंय करूंक आमकां स्वातंत्र्य आसा वय हां पूण सक्कडी आमच्या अभिवृद्धीक वा उपकाराक पडना सक्कडी आमच्या उपकाराक पडना मोगाळ बाबडीनो पळय आमी वेळ मागण्यांक दिलो आराधनांक दिलो विनवणेक दिलो वो वेळ उपकाराक पडटा की पडना पडटा ह्या वेळार तुमी खंय आमी कार्याक गेल्या फंक्शनाक गेल्या मॅच पळयलें फिल्म पळयलें ते उपकाराक पडटा की ते संवसाराचें ते सरकार येना वो वेळ मात्र उपकाराक पडटा भावार्थ्या संगता करचिल्लो वेळ देवाक महिमा दिल्लो वेळ वो उपकाराक पडटा आमी कितेंय करयेत पूण सगळें म्हणजे उपकाराक पडना म्हणटा 2 बरे इश्ट आसले खंय एकदम बरे इश्ट एका इश्टान आनी एकल्या लागीं सांगलें म्हाका एक आयफोन घेयजी सैबा म्हणून जायते म्हणलें हाणें थोड्या दिसा उपरांत ताणें आयफोन घेवना ते आतां एक बॅटरीची स्कूटी येयला पळयला तुमी बॅटरीची स्कूटी ती घेतली घेवन येताना न्ही सायबा तुवें सांगलें आयफोन घेता म्हणून मागीर बॅटरीची स्कूटी घेतलाय ना आयफोना परस चड फायदो ह्या बॅटरीच्या स्कुटेंत आसा कसो कसो गी म्हणल्यार पळय आतां ही स्कूटी घेवन हर एका दिसा हर एका फ्रेंडाच्या घरा हांव वेता सकाळी नाश्तो दनपारां जेवण संजेर च्या पियेता बरें थंय रावता त्या जाल्यार स्कूटी थंय कितें जाता चार्ज जाता आं सगळो दीस आतां ही स्कूटी वरवीं म्हाका बारी फायदो आसा म्हण थोडे जाण खाली आपणाचो फायदो पळयतात मोगाळ भावबडीनो ह्या सुवार्थेंत आमचो फायदो हाज्या पयल्या बाबा रिक्षानान एक देवाचे उदरितना सांगला वय मू ही सुवार्ता केन्ना आमच्या फायद्याक नाही ही हेरांच्या फायद्याक पड अशें सांपावलो खुद्द म्हणटा ती म्हज्या फायद्याक पडना ती हेरांच्या फायद्याक पडटा म्हणून आमच्या फायद्याक पडचें कितेंच नाही आमकां बरें लागचें आमी कितेंच करचें न्हय म्हणटा आतां आमकां देवान कितलीं वरां दिल्यांत दिसाक 24 वरां वय मू 8 वरां काम करूंक काडा 8 वरां न्हिदोवंक काडा आनी एक 4 वरां थंय हांगा वचूंक दुसरें गेलें काम आसल्यार तें काडा 4 वरां उरलीं गी उरोना ती 4 वरां आमी कितें करता गे म्हणचें सवाल ते 4 वरां तूं कोणाक देवाक कितले वरां दिताय टीव्हीक कितले वार दिताय फिल्मांक कितले वार दिताय हें तुज्यानी म्हणजे सवाल हो संवसार आसा पळय आमकां फायद्याक न्हय तुमी एक म्हाका सवालाक जाप दिया देवान सर्ग कित्याक रचल्लो कित्याक सर्ग रचलो सांगा हो संवसार परिपूर्ण जाल्यार रस्तो आसलो गी हो संवसार शाश्वत जाल्यार सर्ग रस्तो आसलो गी हो एक दीस नाश जावन वेता हो संवसार तुज्या म्हज्या फायद्याक पडना बिलकुल हो फायद्याक पडना एक फावटी आमी करता पळय कामां ती आमची कामां ही फायद्याक पडनात एक फावटी घोव आनी बायल इल्लें तूं मेमे जालें राती घोव बायलेक लढाई जाली ते विंगड न्हिदले हे विंगड न्हिदले तिशीन पळोवन न्हिदले हेशीन पळोवन न्हिदले आतां सकाळीं बायल उठोवंक वचना रागान बायल उठना जाल्यार आनी उठाची न्ही गी वो उठलो वेगी वेगी नश्तो केलो पीठ वाटलें पानपाळे भाजले भुरग्यांक तयार केलें नश्तो दिलो तांची बॅगां तयार केली पुरा तयार करना भुरग्यांक इस्कालाक धाडले हे न्हिदल्या कडेन लो पळयते आसा बायल काल कितें कितें प्रकार ते आसा म्हणून लास्ट भुरगीं गेटी लागीं पावताना हिणें सांगलें ए बाहुबली आज आयतार सायबा आज सोमार न्ही आज इस्काल एक फावटी आमी करता पूण त्या फायद्याक पडना कितलीं तशीं कामां आसात आमची तुमी चिंता आतां कितलीं तुमी कामां करता ती फायद्याक पडनात कितलो वेळ आमचो फायद्याक पडना फायद्याक पडाचें की नाका आयताराकान फायदो आसा गी हे आमी चिंतूंक जाय मोगाळ भाव भयणानो देखून आमी खंयचेच गुलाम न्हय म्हणटा सांपावल 1 Corinthians chapter 6:12 आमी आयकोवया कोरिंथकारांक बरयलें पयलें 15:12 ओळ आमी आयकोवया हांवें कितेंय करयेत म्हूण तूं म्हणशी पूण हांव कितें करता तें सक्कड म्हज्या बऱ्याक पडना हांवें कितेंय करयेत वय पूण कित्याचो हांव गुलाम जावचो ना कित्याचो हांव गुलाम हें देवाचें उतर आयकोन आमी एक नियाळ करीची आज तावन कितें म्हज्या फायद्याक पडना तें हांव करिना या पळयना आज तावन खंयचेच गुलामपण म्हाका ना पळया एकच आमी सोडल्यार पावता तुमी पळया गुलामपणा विशयात उलोवंक गेल्यार मोगाळ बाबा भयणानो सिगरेट कितली लांब आसता 3 इंच आसता वय मू
3 इंचाची सिगरेट 100 पिठाच्या मनशाक गुलामपणान दवरता. तिची लांबाय कितली सिगरेटीची. ती सिगरेट नांदला ताका उलोवंक जायना, सिगरेट नाला ताच्या माथ्यां चलना, सिगरेट नाला ताका वॉशरुमाक वचोंक जायना, टॉयलेटाकी वचोंक जायना. ती जायचेच. कशें गुलामपणांत घालून दवरता पळया. तशें कितल्या जाणांक कितल्या वस्तूंनी गुलामपणांत घालून दवरलां दवरूं ना. कितल्या वस्तूंनी. सांत पावल म्हणटा हांव खंयच्याच गुलाम नाही, स्वतंत्र म्हणटा तो सम्यांत. खंयचेच ते म्हाका जायचेच, हे हांवें करीचेच म्हणचे खंयच ना म्हणटा ताका ह्या संवसारांत. तो एकल्याचोच गुलाम जाला. कोणाचो? तो क्रिस्ताचो गुलाम जाला. मोगाळ भाव भयणीनो, देखून दुसरे खंयचेच ताका गुलामपण आसा गी. आमकां आसूंक जाय गी. आमकांय आसचें न्हय. आमी आयकोव्या 1 John chapter 2 verse 16 आणि 17 जायत्या फावटी आमी आयकलां. पूण आमकां खंयचेंच तें आसचें न्हय म्हणटा. जावं दी दोळ्यांक, जावं दी आमच्या काळजा मनाक, ह्या संवसाराचें कितेंच आसचें न्हय म्हणटा. 1 John chapter 2 verse 16 आणि 17 वाच. संसारात असलेले सगळे म्हणजे रक्तमासाचे वंदवण्यो, रक्तमासाचे वंदवण्यो, डोळ्यांची पुसलावणी, दोलांची पुसलावणी, तशेंच जीवनाची पकळ दौलत, हे सगळे बापातावन न्हय. म्हणजे हे आमकां सरकार व्हरिना म्हणटा. हे आमकां देवाच्या एकवटांत दवरिना म्हणटा. हे आमकां पयस करता देवातो. ताजे एकवटांत पयस करता. ताच्या बदलाक आमी कितें करीचे. आमी ते कंतार म्हणटा न्ही, दोळ्यांनी पळयशें केलां, खानांनी आयकाशें केलां, तोंडान ताणें उलयशें केलां, कुडीन मोज्या. नाजाल्यार आनी एक कंतार पदऱ्यान बरयला न्ही, बेडा बेडा प्रीतीस बेडा ई लोक वन्ना, नोडा नोडा मेले नोडा परलोक वन्ना, बेडा बेडा प्रीतीस बेडा ई लोक वन्ना, नोडा नोडा मेले नोडा. ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡ ಕಿವಿಯು ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳ, ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡ ಕಿವಿಯು ಕೊಟ್ಟು. ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲಣ್ಣ, ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ನಂಗ नायगा क्या ನಂಗ निचोडेगा का क्या आहे ना मोगाळ भाव भयण्यानो. थोडे दीस त्या दोळ्यांक पळोवंक मात निंगी राती तुमी हॉटेलांक वचत जिगिमिगी कशीं परजळटात वय मू. इल्ले डीम लायट घालतात, मागीर प्लेटीन तारलोगी जरलोगी कळटा गी आमकां. कळटा कितें दिलां खावनी सारकें दिसना न्हय. आमच्या घरा म्हणजे सारकें दिसता बायलेक 2 गाळयो संगीत वय मू. थंय तशें ना, ते डिम्म करून दवरतात. कांय कळना आमकां. आज जायते बरें बरीं खाणां दिसता जावंक पुरो, पूण सगळो कस्तळ मोगाळ भाव भयणीनो. ते आमच्या कुडीक भलायकी. आज पिझ्झा खाल्ल्यांक तुमी पळया कशें आसात गे म्हणून. हां बेबे बेबे माणक्या बरी तशें आसात. पूण तुमी पळया पयल्यांदा न्ही घराच खात्याला जेवतल्या मनशांक तुमी पळया कशें घट्ट नेट्ट पिट्ट आसात म्हणून. पिझ्झा खावन आमकां पावंड्या चडोवंक जातात गी, बिल्डिंगां चडोवंक जातात गी. जायना. आज आमच्या दोळ्यां वरवीं जायते दोळे आसात न्ही आमचें समाधान पाड करतात. कितें करतात? दोळे समाधान. कान आयकून समाधान चोण घेतात. भायर वेता वेतना दोळे कितें करतात. एका बायलेन घोवाक सांगलें की, अळे साईबा म्हाका एक नवी साडी जायची, एक नवी साडी हाड म्हणून. घोव बायलेक भितर आपण घेवन गेलो. पुरा आसली काबाटां आलमारी पुरा फुल्ल आसात, पुरा फुल्ल आसात. पळय खंय दवरिताय साडी, सगळें भरलां. म्हणटना बायलेन म्हळें की, अळे ते सगळे साडयो आसात पळय इगर्जींत, हॉलांत, ऑफिसांत पुरा जाणांनी पळोवन जाल्यात. ते एक पटी घालात. पुरा जाणांनी पळोवन जाला. देखून आतां नवी जाय म्हणटना घोवान म्हणलें की, अळे काजार जावन 25 वर्सां जालीं सै बिणे, तूं कांय पुरा जाणांनी पळयला न्ही गी. म्हज्या कुटुंबाच्यांनी, तुज्या कुटुंबाच्यांनी, पिरगजेंत, ऑफिसांत पुरा लोकांनी पळयलां. आतां हांवें बदलूचें गी पळयलां म्हणून. जाता गी. तर आसलें नशेद न्ही गी. अर्थ आसा की ना? अर्थ आसा मोगाळ भाव भयणीनो. आजय आमचे दोळे ताणें घेतले म्हण आमी घेवन, ताणें केलें म्हण आमी घेवन, आमी कितल्या संवसाराच्या गुलामपणांत वेताव. एक मनशांकी 2 सवालां खंय, एक जीव आसतना आनी एक निमाणें मरतना. जीणभर ताका एक सवाल खंय, ओ पैसा तुजे मागीर कमावूं कैसा म्हणून. ओ पैसा मागीर तुजें कमावूं कैसा म्हणून. निमाणें एक दीस मरूंक आसा की ना. मरणाच्या तणीर येताना ओ पैसा मागीर तुजें ले जावूं कैसा म्हणून. जाता गी. ही खंय तुमकां म्हणी आसा गी. तुमकां जाल्यार म्हज्या कितें हांव सांबाळटा. ओ पैसा तुजें ले जावूं कैसा म्हणून. कोणा म्हणी व्हरूंक जाताय. आमी हांगा परमनंट गी पळयना रे गी यात्रीक. 1 Peter chapter 2 verse 11 देवाचें उतर कितें म्हणटा. पेद्रूचें पयलें पत्र वस्वर 2:11 ओळ कितें म्हणटा आमी आयकोवया. आमी हांगा परमनंट न्हय मोगाळ. पळोवन आमी रावोंक जायना म्हणटा. आमचो वेळ काबार जाता. मोगाच्या न्हू तुमचे लागीं हांव प्रार्थिता म्हळ्यार मागणें करता, प्रार्थिता, पांय धरता म्हणटा पावलू.
परगावी आणि यात्रिक मनीस तुम्ही. परगावी आम्ही यात्रिक मनीस आम्ही देखून आत्म्याचे झूज म्हणतेल्या कुडीच्या ओढण्यातावन अलग रवा. इतलेंच आम्ही धरया. आम्ही परगावी आणि आम्ही यात्रिक. आम्ही हांगा परमनंट. थोड्या काळाक आमकां देवान धाडला मुगाळ भाव भयणीनो. ताजी स्तुती करूं, ताका महिमा दिवं. परत ताजे ते वचून आमी एक जावंक. दोग जाण साधू आसले खंय. साधू म्हळ्यार समजता मू. दोन साधू रानांत बसून आसले. आतां हे साधू बसून आसन उलयता उलय एक साधून म्हणलें की न्ही ह्या संवसारांत साहेब इतले लाडाय झगडे गलाटो आनी हे पोलीस कोर्ट हे खाली जड्ज हे परा कित्याक जैलां कित्याक म्हणटाना हाका सगळ्याक एकच कारण मनीस म्हणटा तें म्हजें. म्हळ्यार ती वस्त म्हजी. हें कार म्हजें, तें घर म्हजें. ह्या उतरा वरवीं इतलें पुरो जाता म्हणून. वय गी आमकां हें परा कांय पडोवनच वचना न्ही गी म्हळें साधून. वय आमकां पराय कांय पडोवनच वचना. तांकां लाडाय कशी जाता म्हणून न्ही खबर ना. ताणें एक साधून कितें म्हणलें, आमी आतां एक काम करया. आमी एक लाडाय पळय ही लाडाय कशी जाता आमी इल्ली लाडाय करया म्हणा लागलो. तर लाडाय करूंक कारण जायचें न्ही गे. एका साधून कितें म्हणलें, पळय वो ते एक फातर आसा पळय तो फातर हांव म्हणटा म्हजो तुवें म्हणाजे तुजो. हांव म्हणटा म्हजो तुवें म्हणाजे तुजो. त्या जाल्यार कितें जाता आमकां लडाय जाता. जायत म्हणलें. एक साधून सांगलें तो फातर म्हजो म्हटलें. त्या जाल्यार आनी एक साधून म्हणलें तुजो मू तूं घेवन वच. ताका आयलो राग. न्हीच अशें म्हळ्यार लडाय कशी जाता. लडाय जाता गी लडाय जायची न्ही. ना आतां परतून हांव म्हणटा हो फातर म्हजो तुवें कितें म्हणायचें फातर म्हजो म्हणून म्हाका लुटीची. परतून म्हणलें तो फातर म्हजो. परतून साधून म्हणलें तुजो मू तूं घेवन वच. अरेच म्हाका आमकी लागली पिशा समजना तुका. हांवें म्हजो म्हणटा तुवें कितें करीची म्हाका लोटून तुवें तुजो म्हणून लाडाय जायना न्ही ना जाल्यार. परत्यान तिसऱ्या फावटी सांगलें तो फातर म्हजो. म्हणटा तूं जाल्यार तूं घेवन वच. मागीर ताणें सांगलें कित्याक तूं अशें म्हणटाय. ताणें म्हटलें हो जीवच म्हजो न्ही तर फातर कसो म्हजो जातलो. देवान दिला ही जीव म्हजो ही कूड म्हजी हांवच ना तर फातर कसो म्हजो जातलो सायबा तूं घेवन वच. तो लाडाय करूंक तयार. जेन्ना आमी ते म्हजें न्हय म्हणटा पळय मोगाळ भाव भयणीनो केन्नाय आमकां लाडाय झगडे कांय ना. तुजें गी वर सायबा वर. आज ह्या मनोभावान जियेतना मात्र मोगाळ भावा भयणीनो आमी देवाची भुरगीं जावन जिवंक जाता की जायना. आमी कंतार बरें म्हणटा इगर्जेंत बसून यात्रेका आमी सर जावन आसाव बासयल्या गांवांक पयाण करता तुज्या दारार पातयेता तुजी. पळय न्ही त्या देवा ते आमकां एक जावंक आसा गी ना. जेजून जायत्या फावटी बायबलान सांगलां तुमी आयकलां न्ही की बाप म्हजे थंय हांव बापा थंय आनी भुरगीं आमचे थंय म्हणून मोगाळ भाव भयणीनो आमी ह्या संवसारांत आसा. देवान खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरूंक पुरो दिलां गी दिवना. दराळ मापान आमकां दिलां वय मू. हे आमी खावचें जेवचें न्हेसचें पांगरूचें सोम्याक अर्गां दिवचीं महिमा दिवचें खंयचेंच आमचें म्हणून आमी चिटकोन रावचें न्हय. चिटकाचें एकल्याक मात्र कोणाक ह्या सोम्याक ह्या सुवार्थेक देवाच्या उतराक आमी चिटकोन रावया मोगाळ भाव भयणीनो. हें उतर आमकां कितें करता हें नितळ करता. हो संवसार आमचो गी. कोलोसे चॅप्टर 3 वर्स 1 to 4 आमी आयकुया. परत परत देवाचें उतर सांगता हो संवसार आमचो न्हय आमी सोम्यांची म्हणटा. कोलोसे चॅप्टर 3 वर्स 1 to 4 आमी आयकुया. ख्रिस्त सांगता जर तुम्ही जिवंत जाल्यात तर सर्गींचे वस्तू तुम्ही यात्रेगा. थंय ख्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. संवसारी वस्तू गमान दिनासतना संवसारी वस्तूंक गमान दिनासतना सर्गींच्या वस्तूंक चड मोन दिया. तर आमी सकला पळयची की वयर पळयची. देवान मनशाक रचला वय मू. मनीस आमी चलतना वयर आसा वय मू माथ्या वयर पळोवन चलता वय मू. देवान दुकराक रचला वय मू. दुकर खंय पळयता खंय पळयता दुकर असो येता की ताका वयर कांय. आमी सकला पळयल्यार आमी कोण आतां कोणी सांगात. आमकां वयर पळोवंक रचला मुखार बाबडीनो आमकां अशें करून रचोना. दुकराक पळया आनी वयर पळया. ताका मात्र तें किचड तें मेळ्ळें तें कोणाक हें पुरो तें सकल आसलें पुरो ताका मात्र. आमकां तें थंय पळोवंक. एका गुरुधामांत एका गुरू लागीं 4 शिश्य आसले. ते शिकोवंक गेले. 15 वर्सां त्या गुरून तांकां कितें केलें शिकयलें. आतां तांणी गुरुधामांत संवसाराक वेचो वेळ. निमाणें त्या गुरू लागीं गुरून सोंड दिवच्या पयलें त्या 4 शिश्यांनी सांगाता मेळून निमाणें एक कली तरी आमकां शिकवण दी गुरू म्हणलें. निमाणी संवसाराक वेच्या पयलीं एक आमकां कली म्हणून शिकवण दी म्हणटाना जाय तुमी 4 जाणां बसा हांव तुमकां च्या करून घेवन येता मागीर शिकवण दिता म्हणलें. गुरू भितर गेलो आनी च्या करून घेवन आयलो.
च्या कर ना 4 कप्पांत च्या दवरली. 1 कप भांगाराचें, 1 कप रुप्याचें, 1 कप पितलेचें, 1 कप तांब्याचें मातयेचें. भांगार, रुपें, पितोल आनी माती. गुरून कप्पां हाण दवरली. 4 हात मुखार गेले एकच पटी. खंयच्या कप्पाक? भांगाराच्या कप्पाक. ते एकल्याच्या हाताक मेळ्ळें वय मू. आतां 3 हात उरले. परत्यान 3 हात एकच कडेन मुखार गेले. खंय गेले? रुप्याच्या कप्पाक गेले. पूण 2 हाताक कांय मेळोना. परत्यान 2 हात मुखार गेले. खंयच्याक? पितलेच्याक. आतां निमाण एकल्यान आतां कितें काडीची? मजबुरीन तें मातयेचें काडलें तेणें. आतां पळया, आतां एकल्याच्या हातांत भांगाराचे कप्प, एकल्याच्या रुप्याचे, एकल्याच्या पितलेचे, एकल्याचे. हाव भाव चेंज जालें जावना. आतां भांगाराचे कप्प आसलो पियातना कसो पियाता? रुप्याचो आसलो हाव भाव पुरा चेंज. हांची 15 वर्सां शिकले. एका घडयेन गुरून पुरा कितें केलें? खड्ड्यांत घालून सोडलें. कांय ना हांचें. मागीर लास्टाक एकल्यान विचारलें, आतां कप्पां पिवन च्या पिवन दवरूंक आसा न्ही? कप्पां दवरिलीं. दवरूंक जायना आतां बारीक कश्ट. भांगार दवरूंक जाता हे जाल्यार दवरिचें पडलें. मागीर निमाणें एकल्यान सांगलें, गुरू आतां च्या पिवन जाली. तूं आमकां शिकोवन दी म्हणटाना शिकोवन ना. इच्छ तुमकां शिकोवन दिल्ली. तुमकां हांवें टेस्ट केल्लें. तुमी 15 वर्सां हांगा शिकोवन संवसाराक वेचे. कांय आशा पाशा ना म्हणलें. तुमचो 4रांचो पयलो हात खंय गेल्लो? आतां आमचें तें तशेंच जाता. मागीर गुरून सांगलें, पळया तुमकां च्या दवरली. च्याची मजा तुमी घेवची आसली. चाय का मजा नहीं लिया. किसी ने सोने का मजा लिया, किसी ने चांदी का मजा लिया, किसी ने पीतल का मजा लिया, किसी ने मट्टी का मजा लिया. चाय का मजा ह्या संवसारांत तुका आनी म्हाका धडलां पळय तेजी मजा आमी घेना. बाकी आमच्या दोळ्यांक दिसत्याची पुरा मजा आमी घेता. आज आमी त्या खातीर खंतीत आसा. आमकां धडलां ताणें ताका महिमा दिवं, ताका स्तुती करूंक, ताका अर्गां दिवं, तेचे एकवटांत रावूंक. इतलें रावतना आमकां बरें आसा. हें भायर आमी भांगार, रुपें, पितल, माती पळोवन आमी बरें जावचें केन्नाय उद्दार जावचें ना. त्या शिश्यांनी 15 वर्सां आयकलें कांय फायदो जावना. आमचें पुरा व्यर्थ करता हो संवसार मोगाळ भाव भयण्यानो. देखून हे दोळे आमचे सोम्यांचेर खंचले. सगळ्या पवित्र बायबलांत म्हणला न्ही की तुमची दिश्ट कोणाचेर घाला? सोम्यांचेर ती खंचलेली आसूं दी. सोम्यांचेर खंचलेली आसतना आमकां कितेंच बादाक जायना. खंयचेंच आमकां वायट करूंक शकना. मात्र न्ही आमकां कितें पवित्र करता. 1 John chapter 1 verse 7 वाच. जो आमचें पयलें पत्र वचवर 7वी वळ. पूण देव उजवाडांत आसलेले बरी. हां. आमी उजवाडांत जियेता जाल्यार हां. आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसाव म्हण जालें. जालें. या शिवाय ताजे पुता जेजूचे रगत ताज्या पुता जेजूचे रगत आमकां सर पातकांतले नितळ करतले. हे आमकां भितरला नितळ करता. खंय नितळ करता? आतां आमचें पाताक नितळ जालें बोगसालें म्हणटा आमकां हळू जाता की जायना? कितलें आमी हळू वय मू. आतां आमी देवाचें उतर आयकोन आयकोन एक आमी संवसाराक पयस जावन येतना हळू आमी वय गी न्ही. कितलें हळू आमी. हेब्रेयांक बरयलें 15:13 वळ आमी आयकोवया. अंतस्करण नितळ करता म्हणटा. हिब्रूज 13:9 वाच. विविध आनी विचित्र शिकोवण्यांक बुळोवन आडवटेक घुवा नाकात. विविध आनी विचित्र शिकवण्यो आयकोंक वचनाकात. आयकोन आडवटकी घुवा नाकात. आमचें अंतस्करण आमी कुरपेन थिरावचें बरें. हें सोम्यांचें उतर आयकतना आमचें अंतस्करण कशें थिरता खंय? कुरपेन आमी थिरयता मोगाळ भाव भयणीनो. आज शिकवण्या जायत्यो आसात वय मू. आसात गिनात ते सगळे शिकवणे आमी आयकोवची. देवाचें उतरच म्हणटा विविध आनी विचित्र शिकवणे आयकोंक वचनाकात म्हणटा. तुमी एक चीत दिया. तुमी आयकल्ली सुवार्ता तुमकां बाच्यावेक व्हरिना जाल्यार ती सुवार्ता तुमी आयकोन कांय फायदो? हांवें दिल्ली सुवार्ता तुमच्या बाच्याक उपकाराक पडना जाल्यार हांवें दिवची सुवार्ता कांयच फायदो ना मोगाळ भाव भयणीनो. आनी बाच्यावी एकल्यातान मात्र कोणातावन? क्रिस्तांत हावन. जाके वेळ लागीं ग्रेस्त आसली गी ना? उणें आसली गी पूण बाच्यावी आसली गी ना. आज घर तुका आनी म्हाका बाच्यावी दिना. कार तुका आनी म्हाका बाच्यावी दिना. सोम्यांचें उतर अंतस्कर नितळ करतना कुरपेची बाच्यावी तुका आनी म्हाका म्हणटा सांग पावल. हें मन नितळ जायची. मॅथ्यू चॅप्टर 5:8 थंयसर जेजून म्हणलें नितळ मनाची कितली भागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो म्हूण. आयकूया. नितळ मनाची कितली बागी कितली भागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो. आतां तुमी इतलें वर्स देवाचें उतर आयकलां वय मू. केदळ आमची मनां नितळ जाता सांगा पळया. देवाचें उतर आयकतना आनी केदळ पळया. निजायकी मन नितळ जाय जाल्यार मनांतलो संसार कितें जायची? भायर वचायची. ईश्वर का वचन तुम स्वीकार करेगा तो मन में है वो दुनिया काले जाता. मन में जो दुनिया है वो बाहर जाता है. वो संसार मनांतलो भायर वयता आनी उतर तुजें तें थीर रावतना आमची मनां कितें जातात?
मनात संसार असता पर्यंत आमची मना नितळ जावंक. एक रिक्षावाल्यानं हे रिक्षा रशें बरयल्लें खंय ताज्या रिक्षार, भगवान सबका भला करे म्हणून. भगवान सबका भला करे. ताज्या सकयल्यान बरयल्लें खंय, सुरवात मेरे से करे म्हणून. सबका भला करे लेकिन सुरवात तेज्या मन नितळ आसा गी ना. ताज्या खातीर पयिल्लें, पूण पयिल्लें कितें जायचें, मन नितळ जायचें. जेजू लागीं शास्त्री फारीचे वेतले देवाचे उतर आयकूंक, तांची मनां नितळ आसतलीं गी. जेजू कितें म्हणटा आमी तांकां आयकोवया, तांकां जेजूक आयकोवंक येतल्यांक म्हळ्यार जेजू मनां जाणा न्ही गे. 23 मॅथ्यू चॅप्टर 23 वर्स 1 to 3 आमी आयकोवया. शास्त्र्याक आनी फारिजेवांक जेजू कितें म्हणटा पळोवया. उपरांत जेजू लोकांच्या जम्या लागीं हां. आनी आपल्या शिसा लागीं उलोवन म्हणालो, हां शास्त्री आनी फारिजेव हां. मैजेचे बसकेर बसून आसात. हां देखून ते तुमकां सांगता ते सकट तुमी करा, हां आनी ते शिकयता ते तुमी पाळा, हां. पूण ते करता तेच बरी तुमी करिनाकात. कोणाच्या बसकेर बसल्यात, व्हडल्या व्हडल्या जाग्यार बसल्यात, व्हडल्या व्हडल्या मनशाच्या जाग्यार बसल्यात. आतां मैजेच्या बसकेर बसल्यात. मैजेचे गूण आसात गी तांकां, मैजेचे गूण तांचे लगीनात. तुमी जाणात न्ही गी मैजे कितलीं वर्सां इजिप्तांत आसलो, 40 वर्सां इजिप्तांत आसलो वय मू. इजिप्ताची एकच एक वायट संवय ताच्या मनांत रिगोवंक ताणें सोडूंक ना. पूण हे शास्त्री फारीजे तशें आसले गी. दानियल प्रवादी 70 वर्सां बाबिलोनांत गुलामपणांत आसलो वय मू. पूण त्या बाबिलोनाचो एकच एक वायट संवय दानियल प्रवादीच्या मनांत वचोना मुगाळ भावा भयणानो. तुमी जुजे विशयांत आयकलां वय मू. अब्रामाचो पूत इजाक, इजाकाचो पूत जाकोब, जाकोबाचो पूत जुजे. जुजे पळया इजिप्तांत आसलो, खंय ताका विकल्लो, बांयंत आसलो, पाराव्याच्या घरा आसलो, घर काम करून पुरा जाग्यार आसलो वय मू. खंय सरी देवान ताका जुजे अशें न्ही तशें कर म्हण सांगलेलें आसा गी. जुजे खंय सरी देवान तिदवो ना, जुजे खंय सरी देवान बेश्टो ना, खंयच रस्त्याने तो देवाक मानून आसलो वय मू. देखून आज व्हडल्या व्हडल्या बसक्यार बसल्यात, जाग्यार बसल्यात, त्या जाग्यार बसल्याचे गूण ना म्हणटा जेजू मोगाळ बाबडीनो. हांव एक शिकोणदार जाल्यार म्हजे ते शिकोणदाराचे गूण ना जाल्यार म्हजी शिकोण कित्याक उपकार दिली, उपकाराना म्हणटा. तुमी व्हडल्या व्हडल्या जाग्यार बसल्यात, व्हडल्या व्हडल्या मनशाची नांवां घेवन बसल्यात, त्या जाग्यार आसल्या मनशांची नांव गूण ह्या स्वभाव तुमचे लागीं ना म्हणटा. एकलो साबू विकतलो आसलो खंय. कोण आसलो, 5 रुपयांक एक साबू घेया, तुमचो सगळो चिकोल वेता, वस्तू नितळ जाता, खातां वेतात, एकदम धवें जाता म्हणून 5 रुपयांक साबू घेया, 5 रुपयांक साबू घेया म्हण सगळे साबू तो कितें करतलो, दिसाक हाडलेले काबार करतलो. एक दीस कितें जालें गी म्हणल्यार वो साबू पुरा अशें सांगून सांगून साबू पुरा काबार जाले. एक मालगडो मनीस आसलो, प्रायेचे मनीस इल्ले बुद्दवंत आसतात. प्रायेच्या मनशान ताका आपयलें, अळे बरें बरें उलोवन तुवें साबू पुरा सेल केले मू वय. आतां म्हाका सत्त सांग, सत्त जाल्यार हें साबूंत पुरा वस्तू नितळ जाता गी, तुवें सांगल्या तितलें धवें जाता गी, सगळीं खातां वेतात गी. म्हाका सत्त सांग म्हणटाना वय 100% नितळ जाता, खातां पुरा वेतात म्हणलें. त्या दाळा त्या मालगड्या मनशान सांगलें, तर तूं कित्याक इतलो मेळ्ळो, तुजें वस्तू तुजें शर्ट इतलें मेळ्ळें, इतलीं खातां कित्याक म्हणटाना ताणें म्हणलें म्हजो सगळो दीस साबू सेल करूंकूच वेता, म्हाका तें धुवंक टायमच. हे शास्त्री फारीजेव तशें हेरांक धुते आसले, तांकां धुवंक टायम ना. देखून जेजून तांकां म्हणलें तुमची मनां नितळ नात, तुमी मैजेच्या बसकार बसल्यात, तुमी बसूंक तुमी योग्य नात, ते गूण तुमचे थंय नात. 5वी ओळ कितें म्हणटा बाय, 5वी ओळ वास. सर आपली कामां मनशांनी पळोवंक जाय म्हणल्या इराद्यान, सर्व आपली कामां मनशांनी पळोवंक जाय म्हणलेल्या इराद्यान ते करतात. आपल्या कपालार वा बावळ्यांक बांदलेल्यो विसणारी उतरांच्यो सामड्या पट्ट्यो ते रुंद रुंद करीत वेतात. तुमी ते थोडे कवाली म्हणटले, पदां म्हणटले आसा, तांकां तुमी आयकालां गी ते कशें सुरू करतात म्हणून. सुरू करतना करता ती करनात ते कित्याक करचे. हांव सुरू करता आसा पळया कशें दिखावा पळया. हांव सुरू करता आसा आयकूंक घेया, जमो जाया दिखावा. आतां आमी थोडीं जाणां हांगा मागण्याक येता वय मू, 8 वरां बसता वय मू, विनवणेक येता 3 वरां वेता वय मू. आतां घरान घर मागणें करता आमी 2 वरां. आतां आपयल्यार कोणागेर आमी वेता वय मू, हेंच मागणें आमी घरा करता उंगी. आमी एक सोरी आसतना आमी हेंच करता उंगी, ह्या खाली आमी लोकांक दाखोवंक करता. ह्या शास्त्रांचे पारिजेवाचे गूण आमचे थंय म्हणी आसात गी न्ही गी.
आमकां आमी चिंतून पळोवंक आसा हेंच मागणें तुमी भायल्यान करतात हें आमी भितरल्यांनी करता आमी एकसुरी आसतना. आतां पळया तुमी, आतां कोणायकी एक सभेर लोक आसल्या कडेन मायका दिया उलोवंक, बरीं बरीं उतरां उलयता की उलयना, जाणव्यांची उतरां उलयता की उलयना, तो एकलो आसतना तसो उलयता गी, तो एकलो आसतना तिच जाणवाय तिंच बरीं उतरां तो उलयता गी. हांवें हांगा मायकार उलयता वय मू, आतां एक वरान एकच एक उतर हांव चुकोवन उलयना हांवें मू, बरींच उलयता वय मू. हांवें घरा गेल्या उपरांत ती तेंच उलयची की नाका, ना जाल्यार खाली म्हणजे दिखावा तुमच्या मुखार मात्र उलयल्या बरीं जाता. त्या शास्त्राक त्या फारिजेवाक म्हाका कांयच फरक ना. देखून फारिजेवाक शास्त्राक मुखार दवरून जेजू आमकां शिकयता आमचे केन्नाय दिखावा जावं नजो. मोगाळ बाबडीनो, मनशांनी पळोवच्या खातीर जावं नजो. शास्त्री फारिजेव कशे आसले, मनशांनी पळोवच्या खातीर. देखून दावीद राया बरी आमी जायची. किर्तनाचो बुक स्वर 30 आणि 4 7वी ओळ ऐका. दावीद रायाचे एक मोन आनी काळीज पळया, कशें तो आसा पळया, तो कसो परजळटलो, कशें तो बायलान परजळ, भितरल्यान ताचो परजळ पळया. साम 34 वर्स 5 परत्यान वाच बाय. ताचेर नदर लाया आणि तुमचे मुखामळ परजळतले. कोणाचेर नदर लायतना मुखामाल परजळता. थोड्यांकी स्किन ग्लो जायचे बारीक खंत आसा न्ही, मस्त खंत आसता. आतां थोडी बाथरुमाक वतात, टॉयलेटाक वतात, न्हावंक गेला 2 वरां भायर येनात, 2 वरां भायर येना. कितें घासतात गे कोणाकूच. हें उतर आयकताना, हें उतर पाळतना, त्या भिरांतींत जी येताना तुका 100 वर्सां जाल्यार तो परजळ तो होगडयनाय मोगाळ भाव भयणानो. काळी आसली धवें करूंक कोणाक साध्य आसाय, साध्य आसा गी. आमी देवान सांगला न्ही की एक केस लेगून तुमी काळो करूंक जायना. मात तुमी सांगूंक पुरो मेहंदी लागून हांव तांबडो करता काळो करता म्हणून, तो कितल्या दिसांक उरता. मुळान तावन येताना कसो येता. आमी मेहंदी लायता आतां भितरल्यान कशें येयल्यात पळया. म्हणजे पयले तांबडे आसतात, मागीर कितें जातात ते. मुळान तावन आयिल्लो कोणी काळो करूंक सकाना. ती पदवी ती सकत ताका मात्र आसा मोगाळ भाव भयणानो, ताका एकल्याक मात्र, आनी कोणाक कितें साध्य ना. देखून पळया तो ताका आयकतलो दावीद राय, ताका आयकोवची आशा मेळची आसा, रावची आसा. देखून दावीद राय कितें दिल्लें देवान पळया. किर्तनाचो बुक वाचून 103 ओळ 5 वाच. Psalm 103 वर्स 5 कितें दिलें पळया देवान ताका. तुजी जीणभर आपल्या देण्यानी तो तुका धदोशी करता. तुजी जीणभर आपल्या देण्यानी तो ताका धदोशी करता. गरुडाच्या तरणाटपणा बरी तुझे तरणाटपण नवसरतले. दावीद राया लागीं आसली देणी वय मू. कितलीं किर्तनां बरयल्लीं ताणें. 150 किर्तनां मोगाळ भावबडीनो. देण्यानी ताका सरेस्परान भरुल्लो. कित्याक ताका आयकोवची आशा, ताका मेळची आशा, ताका पळोवची आशा, ताज्या मंदिरांत रावची तेजी आशा जावन आसली. देण्यानी भरले मात न्ही ताजें तरणाटपण कशें आसलें. गरुडा बरी. 8 वर्साचो भुरगो गोलिया ताका कशें झुजान चलवयता की चलवयना. आस्वेलाची गोमटी धरला की धरूं ना, वागाची गोमटी चिडला की चिडू ना. कसले एक सकत देवान ताका दिल्ली पळया. आमी देवाचे एकवटांत आसतना देव आमकां देण्यानी भरता. देव आमकां गरुडा बरी तरणाटपण दिता. आमचे बोळ भलायकी मोगाळ भावबडीन आमकां तो केन्ना उणें करिना. देखून मुखार आमी आयकोवया परत्यान जेजू कितें म्हणटा. मॅथ्यू चॅप्टर 23 वर्स 27 आनी 28 वाच. शास्त्र्यांक आनी फारिजेवांक कितें म्हणटा पळय हांवें आयकोया आमी जेजू. मातेवाचो वांजेला वस्वर 23 27 आनी 28. हाय तुमकां शास्त्रियानो आनी फारिजेवानो कपाट्यानो. कोण तुमी. कपटी म्हळ्यार समजता मू. पाखंडी म्हणटात हिंदीन. या इंग्लिशान कितें म्हणटात. हिपोक्रायट. पाखंडी. भाऊ रिक्सान देवाचे उतर दितना केदाळारी सांगता. परत्यान परत्यान तो सांगता. जेजूक 2 टायपाचे मनीस पसंद ना की केदाळारी. कोण कोण. एक कपाटी आनी एक अविश्वासी. हे 2 मनीस केन्नाय जेजूक पसंद नात. देखून जेजू तांकां म्हणटा हाय कपाट्यानो. सुनो काडिल्ल्या फोंडा बरी तुमी. चुनो काडलेल्या फोंडा बरी तुमी. भायल्यान ते सोबीत दिसतात, बायलांक ते सोबीत दिसता, पूण भितरल्यान तातूंत भरून आसात मेल्ल्यांची हाडां. पळया तुमी आग्रा, दिल्लीच्या आग्रांत कितें आसा. ताजमहाल आसा वय मू. ताजमहाल कोणें बांदलें तें. न्ही गे बादशाह वय मू. शाहीजहां तेज्या बायलेकच्या मुमताज मेलें थंय ताणें पुरलें वय मू. ताचो पोंड तो मरणाचो पोंड. तेज्या ताजमहाला भितर कितें आसा. तेज्या बायलेचें मोडें आसा. सगळ्या संवसारांत व्हडलें न्ही गे आजापू आनी कसलें वंडर म्हणून पळोवंक येतात वय मू. त्या बायलेचें मोडें घाण भायर दवरलें म्हणजे ती आतां. कोणी येतात गी पळोवंक. कोणी म्हण येतात गी. कितें तें घाण म्हणटात वय मू. आज मोगाळ भाव भयणीनो क्रिस्तांवांची जिणी आसा पळय जायत्यांच्या संवसारांत अशी जाला. बायल्यान बरीं कितें जातात. बरीं सोबन आसात पूण भितरल्यान देवान पळयतना कांय दिसना. देवाक कांय मेळना.
ना भावार्थ ना सत ना प्रामाणिकपण आमची जिणी अशी जावंक नजो आनी 28वी बोल कितें म्हणटा तशें तुमी बायल्यान भाग्यवान म्हण दिसतात बायल्यान भाग्यवंत म्हण दिसतात पण तुमचे भितर बरोवन आसा सगळे कपटीपण आनी अक्रम निंगी आमी बायलान पळयतना मागण्याक वेता मिसाक वेता निंगी सगळीं धार्मीक कामां आमी करता सगळ्यांचे भागीदार आसा पूण देव आमकां धर्मांत या धार्मीक कामांत पळयना आमकां देव भितरल्यान देवाचो मोग कितलो आसा भावार्थ कितलो आसा सत कितलें आसा हें पारखितना मोगाळ भाव भयणीनो ना जाल्यार आमकां देव कितें म्हणटा कुरड्या बरी जेवा बैल्यान न्हय खंय नितळ कर भितरल्या नितळ कर कोणा बरी नितळ जाय जी जुवांव सवांजेला वसवर 1 ओळ 40 आनी 7 आमी ह्या मागण्याक येताना ह्या हॉलाक येताना देवाक मेळोवंक येताना देवान आमकां अशें म्हणाजी नतानालायक म्हणल्या बरी जॉन चॅप्टर 1:47 वाच आपणास हरशीं येताल्या नतानायलाक पळोवन जेजून म्हळें आपणास हरशीं येताल्या नतानायलाक पळोवन जेजून म्हळें पळया एक खरो इस्रायलकार हां हाचे थंय कसलेंच कपट ना कोण तो जावन आसा खरो इस्रायलकार ताजे ते कसलोच नांव कितें ताजें नतानायेल म्हणची दी नाका नतानायेल खरो इस्रायलकार देवान पळयतना कांय कपट जावंक पुरो बायल्यान वस्तूर सारकें ना या कितें जावंक पुरो पूण भितरल्यान पळयतना ताजें तें कपट अविश्वासपण देवाक तो मानवाता निजायकी इस्रायल म्हणल्यार कोण आमी आयकोवया साम 73:1 इस्रायल म्हणल्यार कोण म्हणून देवाचें उतर थंय सांगता पळया इस्रायलाक देव खरेंच बरो इस्रायलाक देव खरेंच बरो आनी निर्मळ काळजाच्या मनशांक इस्रायल म्हळ्यार अर्थच निर्मळ मन नितळ मन म्हणून देखूनच सगळ्या इस्रायलाच्या जुदेवां पैकी जेजूक एकलो मात्र मेळटा कोण नतानायल कशें इस्रायल म्हणल्यार नितळ मन गी त्याच प्रमाणे तो नतानायल नितळ मनाचो आसलो आतां तुमी आमी इतलीं जाणां रेतेरेक आयल्या वय मो देवाक सगळीं बरी न्हय ह्या देव सगळ्यांचेर प्रसन्न जायना कोणाचें मन नितळ आसा पळया ताजेर मात्र देव प्रसन्न जाता मोगाळ भाव भयणानो आमी जावंक पुरो मागणें करता दान धर्म दिता धांतलो वांटो दिता सगळें आमी करता बरेंपण करता जाल्यार देवान आमकां पळोवचें मनांत आमच्या भायले खंयचेच देव तें पुरा सुवार्थेक संबंद जाल्यार सुवार्थेचो एक वांटो जाल्यार देवान पळोवचें आमचें मन नतानायल लग्गी येताना देवान ताचें मन पळयलें कपट ना नितळ मनाचो कोणाकी बरें जाल्यार संतोश पावतलो तस जाल्यार मन मोगाळ भाव भयणानो जाकोब आनी येसाव तुमी जाणात वय मू भाव वय मू पूण जाकोब ताच्या नांवाचो अर्थ कितें फसयनार वय मू तो नितळ मनाचो की पयलो न्हय उपरांत एक राती ताका दर्शन मेळटा देवदूता लागीं तो झगडटा उपरांत देवदूत ताचें नांव बदलिता आज तावन तूं कोण इस्रायल म्हणच्याचो अर्थ कितें नितळ मन ताज्या उपरांत तो भावाचेर द्वेश दवरिना म्हजो भाव कितेंय म्हाका करूं दी म्हण सीदा तो मुखार वेताना ताजो भाव येसाव 400 मनशांक घेवन आयिल्लो खुद्द ताका सरपडता भावा कांय करिना तुका म्हणून तुजें मन नितळ जाचच तुजे दुस्मान लेगून देव कितें करता खालते करयता तुजे विरोध झुजोवंक आयते जाल्ले रेडी जाल्ले आसात पळय तांकां पर्यंत देव बागवयता आमचें मन नितळ जाताना मोगाळ भाव भयणानो देखून देवाचें उतर आमी कितलें आयकता तितलें नितळ जाता की जायना आमचें मन नितळ जावंक जाय की नाका जाय जी परतान आमी पाटी या मातेवाचो वांजेला वस्वर 23:25 वळ वास आता 25 कितें म्हणटा हाय तुमकां शास्त्र्यानो हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फारिजेवानो कपट्यानो कोपा आनी ताटा तुमी भायल्यान नितळ करतात पूण भितरल्यान ती भरल्यांत लुटीन आनी स्वार्थान पळय आनी मोगाळ बाबा भायल्यान नितळ करनासतना भितरल्यान कितें लूट आसा स्वार्थ आसा आशा आसा हें देवाक मानवना तातूंत 24 वळ वास 24 वाच वाट व्हरतल्या कुरड्यानो किमस तुमी घालतात पूण खरें सगळेंच गिळतात खरें सगळें तुमी गिळतात म्हळ्यार तुमकां समजता मू लोकांचेर ल्हान ल्हान चुकी ते कितें करतले धरतले आनी तांकां शिक्षा दितले पूण तांचे व्हडले व्हडले चुकी ते कितें करतले धांपून दवरतले आमी धर्माचे मनीस आमी उपादेश पाळटा आमी दान धर्म करता म्हणून सांगून तेंची व्हडली व्हडली पातकां ते कितें करतले देखून जेजू म्हणटा किमस तुमी घालतात पूण खरी तुमी गिळतात जेजू लागीं कितलो लोक आयल्यार सगळ्यांची मनां ताका कितें म्हण कळीत आसलें गी ना सगळ्यांक तो पारखितलो मोगाळ भाव भयणो अंतरंगद आलोचनेಯನ್ನು देವರು बल्लारू आमी तो इतलो लोक आसा वय मू आमच्या सगळ्यांची मनां तो पारखिता हर एकल्याच्या मनान कितें आसा ताका कळीत भावानी सकाळीं उल्लेख केलो न्ही की आमचे दूख आमची पिडा आमची खंत ताका कळीत आसा की ना सगळें कळीत आसा आनी हें सगळ्यांतलें तुका सुटका दिवची म्हणून ताका कळीत आसा की ना
आनी सुटका दिवचे बोळी ताका आसा गी ना आसा मोगळ भाव भयणानो. ह्या पेद्रूचें पयलें पत्र स्वर 2 वळी 1 आनी 1 तावन 3 पर्यंत आमी आयकुया. 1 Peter chapter 2 verse 1 to 3 वाच बाय. देखून खोटेपण, दगो, कपाटीपण, मोसर, निष्कुचार उलोवणे हे सगळे तुम्ही सांडा. हे सगळें आमी सोडया. नवीन जल्मल्या बाळशाबरी आपुट आत्मीक दुधाक मात्र तुम्ही लालेया. अशे बाचेवेचे जिणेंत तुम्ही वाडतल्यात. पळय आमी आज ही रेतीर कित्याक हे उतार कित्याक बाच्या जिणेंत आमी वाडाची मुखार वसाची ही बाच्या बी मुखार मुखार वसाची मोगळ भाव भयणीनो. ह्या संवसारांत कितें आसा तें शाश्वत न्हय. पूण आज थोड्या क्रिस्तांव लोकांक पळया ती बाच्या वाट्यार आसात गी न्ही दूख बघता पळयतना ते बायले रिती रिवाजी घेवन ते धर्म कितें सांगता मनीस कितें सांगता तें पाळण. तुमी आंगडीक या शॉपिंग मॉलाक वेतात वय मू. शॉपिंग मॉलांत वेताना थंय पुतला दवरतात पुतला डम्मी म्हणटा वय मू दादल्यांचे आनी स्त्रियांचे. त्या पुतलांक इतले म्हारग वस्तू घालतात वय मू. साडयो न्हेसयतात, सूट घालतात, बूट घालतात, चेनी घालतात, ती हेटां इतली म्हणल्यार टप्पी म्हारग वस्तू घालतात. पूण कितले म्हारग वस्तू घालन त्या डम्मीक पुतलांक सजयल्या रे तातूंत जीव आसा गी ताका एक स्वास आसा गी ना. आज संवसारांतले जायते क्रिस्तांव त्या पुतला बरे आसात. बायलान बरे सोंपतात, बायलान बरें सूट बूट भांगार सगळें आसा. पूण तांचें तें देवान पळयतना देवान दीस घालतना कांयच ना मोगळ भावा भयणीनो. देखून उपदेशकाच्या बुकांत 9:4 वाच. थंयसर कितें म्हणटा पळया. Ecclesiastes chapter 9 verse 4 वाच. पूण जियेतल्यामध्ये असलेल्यांक बरवसो आसा कित्याक मेल्ल्या शिवांप्रास जिवंत पेटो बरो. कित्याक म्हळ्यार जिवंत पेटो कांय तरी करूंक शकता की सकाना. एक माजार आयल्यार म्हणजे ताका धांवडयता की धांवडयना. पूण मेल्ले कांय करूंक सकाना मोगळ भाव भयणीनो. हांगासरी तशेंच आमी देवाचें उतर आयकताना ताची स्तुती करतना ताच्या महिमात आसतना मात्र आमी जीव आसाव ना जाल्यार आमी जीव ना. संवसारांत असले जायते आसात ते जिवनांतलेल्या बरे आसात. देखून आमकां खाणा जेवणांत या उदक पियेल्या वरवीं ते जीव येवचो न्हय. आत्म्याचो जीव केदाळा येता. आमी हांगा येवन उतार आयकताना ह्या सोम्याची खुशी जाणा जाताना ह्या सोम्याच्या एकवटान ताच्या वाटेर जी येताना आमकां जीव येता आनी आमकां सकत येता मोगळ भाव भयण्यानो. देखून हांगासर म्हणटा मेल्ल्या शिवांप्रास जीव आसलो तो कांय तरी करूंक शकता. तो इल्लो बोब मारूंक शकता, तो इल्लो राखूंक शकता, कांय तरी करूंक शकता. आमी सोम्या जी येताना मात्र आमी कांय तरी करूंक शकता ना जाल्यार आमच्यान कांयच करूंक जायना म्हणच्याचो अर्थ. देखून कित्याक जेजून परत्यान सांगलें न्ही की जुआंवचो वांजेला स्वर 15:3 तुमी जाल्यार हांव तुमच्या लागीं उलयलें त्यांनी उतरां वरवीं नितळ जाल्यात म्हणून. जॉन चॅप्टर 15 verse 3 वाच. तुमी जाल्यार हांव तुमच्या लागीं उलयला त्या उतरां मारिफात येदोळस बेंडोन नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. निंगी आमचे देवाचे उतर आयकताना मना नितळ, अंतस्करणां नितळ, काळजां नितळ जातात वय मू. हळू जायना गे. तुमी हांगा 8 वरां 4 वरां उठोवन वेताना कितले एक मनांत हळू जाता वय मू. हप्तो बोर खंत बेजाराय घेवन आमी हांगा येवन बसचे वय मू. हांगा एक उतार उलयतना एक सोडका एक नितळ एक हळू जाता गी जायना जाता मोगळ भाव भयण्यानो. देवाचे उतर आमकां बेंडटा गी बेंडिना, सवरता गी सवरिना. नेंगी आतां एक रूख आसा, एक रुखाक माली वेता आनी ताजे फांटे कितें करता कातरता सवरता. रूख चिंता वो म्हाका कित्याक कातरता, कित्याक सवरता, कित्याक म्हाका दुखयता. रुखाक बारी बेजार जाता, मस्त बेजार जाता. पूण निमाणें ताका कळटा कित्याक सवरता म्हण. सवरल्या उपरांत चिगराता की चिगराना बरे फांटे येतात, बरें फूल येता, मागीर बरीं फळां जातात. फळां जातना जायतीं सुकणीं मनीस ताजे लागीं येतात की येतात मोगळ भाव भयण्यानो. देखून आमकां देवाचें तर तशें करता. जायत्यांनी आमच्या सरशी येवन आशिर्वाद जोडी सारकें आमकां नितळ करता. एक राय आसलो खंय, एक राय तरणाट्या प्रायार तो राय जालो. राय जावन घोड्यार बसून ताच्या सैनिकांक घेवन तो एक भोंवडी मारून येता म्हणून गेलो. रानांत वेताना कितें जालें, जायते भुरगे एका जाग्यार आंब्या रुख आसलो. आंब्या रुखाक पातर उडोवन आसले. ह्या आंब्या रुखाक पातर उडयतना एका भुरग्याचो पातर आंब्या रुखाक उडयलो खंय लागलो ह्या रायाच्या मस्तकाक लागून रक्ताची वळ जावन तो पडल्या दक्षिण वो पडलो. सैनिकांनी परा ओटू जाले, ताका उदक घालें, इलें नीट केलें. उपरांत कोणें पातर मारलो त्या भुरग्याक हाडा म्हणलें. भुरगीं पुरा भियोन, ल्हान भुरगीं भियोन खावजेन गेलीं. पुरा भुरग्यांक धरून हाडलें सैनिकांनी. विचारलें कोणें पातर मारलो गी म्हणून. एक ल्हानसो भुरगो मुखार आयलो. हांवेंच पातर मारुल्लो राया, पूण तुका मारुल्लो न्हय. हांवें खंय मारुल्लो? आंब्या रुखाक मारुल्लो.
तुका म्हण मारलो आंबेरकाक मारलो तो तुका लागलो म्हाका बक्षी म्हणटाना रायान म्हणलें खंय त्या म्हज्या गोड्याच्या त्या पॉकेट आसा न्ही त्या पॉकेटी पळोवना चॉकलेटाचो बॉक्स आसा तो हांड कितें करा त्या भुरग्याक दिया म्हणलें पुरो जाणांक आजाप मंत्रीक पुरो आजाप लोकांक आजाप ताणें चिंतलें कितें आतां भुरग्याक हो कितें करतलो मारतलो बेश्टेतलो म्हण चिंतलें पूण चॉकलेटां कित्याक दिता म्हणटाना मागीर मंत्रीन विचारलें न्ही ताका बेश्टोवच्या बदलाक जोर करच्या बदलाक तूं चॉकलेटां दिवन अशें चूक केल्याक म्हणटाना ताणें म्हणलें पळय हो आंब्या रुखाक तूं पळय ताका जीव आसा पूण आत्मो ना हे भुरगे पातर उडयतना तो एक पिको आंबो फाटल्यान दिता वय मू आत्मो नातलो एक रूख पातर उडयल्याक आंबो दिता जाल्यार आत्मो आसल्या म्हाका पातर उडयतना कशें हांवें ताका पाटी बेश्टाव येता ताका मारी येत हांवें पाटी कितें दिजे बरें दिजे आमकां कोणी वायट करता अन्याय करता आमी कितें दिजे पाटी बरें दिजे त्या रुखांतून आमी शिकायचे मोगाळ बाबडीनो रुखाक पातर उडोवन तुवें दुखयल्यार तो पिको आंबो तुका दिता तो पाटी पातर मारताय ना देवाचे रस्ना पळया तांकां दुखोवन तांकां लुकसाण करून ते आमच्या फायद्याक आसात आज आमी जीव कूड आत्मो आसल्यानी कितले हेराक उपकाराक पडाजे आनी कितली मनां नितळ जायजी देखून देव म्हणटा ही उतरां उलयतना तुमी तशेंच हेरांक फळां दितले नितळ मनाचे बरे मनीस तुमी जातात म्हणटा आतां परत्यान वाच तिसरी वळ पुरा वाच तुम्ही जाल्यार हांव तुमच्या लागीं उलयला तुमच्या लागीं उलयला त्या उतरां मारिफात येदोळस बेंडोन नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात कित्याक ते उतर कोणाचे उतर देवाचे उतर बापाचे उतर सर्गीचे उतर तेंच उतर मोगाळ बाबडीन आमी आयकोवया आणकी आमकां ते नितळ करतले आणकी आमकां बाच्या वाट्यार ते भद्र दवरितले हो संवसार आमचो न्हय देखून देवाच्या भुरग्यां सांगाता ताजे एक कोटात आमी जियोवया हेच भाग देव आमकां फावो करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.